वास्को कोळसो परत तापपाक लागला। उग्र वास येता अशो कागाळी येयल्ल्यान उपजिल्हाधिकाऱ्याक बिरेस्तारा मुरगांवां जोड बसका घेवची पडली। हो प्रश्न सोडोवपाक मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान 15 दिसांचो अल्टिमेटम दिला, ना जाल्यार रस्त्यार देंवतलो खंय पळयात। डेप्युटी कलेक्टर मिटींग घेवपाक कारण म्हटल्यार खूबशे रेजिडेंट्स आमचे मोर्मुगांवचे आसा, तेंचे खूब दीस जाले एक कंप्लेन आसलेली की एक कसलो तरी रातचो आमचे सड्या भागात वास येवपाक लागलेलो आसा म्हणून, आनी खूब जाण आपल्या आपल्या भाशेन सांगता कितें जो वास येता तेजो वास येता। सो जेन्ना हे म्हाजे कडेन पावले जाल्यार इमिजिएटली हांवें ते नोट डावन केल्लेले आसा आनी तेजे लागून हांवें SDMाक सांगून जितले स्टेक होल्डर आसा तेंचेर ऑफिशियली ताका लेटर बरोवन ऑन बिहाफ ऑफ रिक्वेस्टिंग टू कन्वे मिटींग रिगार्डिंग द पोल्युशन एंड द स्मेल, तेजे लागून सगळ्यांक आपयले आमी। त्याच प्रमाणे आयज आमी हांकां GSW आनी अडानीक स्ट्रिक्ट सांगलेलें आसा आनी MPDकूय सांगलेलें आसा की बाबा वास येता तो कसो वास येता खंयसून तयार जावपाक लागलो, सो हेजे भितर लक्ष घाला म्हणून आनी तांकां सांगलें आसा। एक विकाचो टायम दिलेलो आसा, तेंच्यांनी थोडीशी गजाली आसा ती आमी करतले म्हणून सांगलेलें आसा। बट तेंचें म्हणणें अशें आसा की हो जो कोलाचो जो आसा तो कोलाचो हो वास न्हू, ह्या कितें आसा ते आमी तांकां सांगता कोलाचो आसूं कितें आसूं, जेन्ना हो वास येता तेजेर बाबा हे MPDन खंय तरी इनिशिएटीव घेवन हो कसलो वास येता कितें आसा तेजेर फायंड आउट करचें। तेजे लागून आमचे गोवोरमेंटाच्या तर्फे एक पोल्युशन कंट्रोल बॉडी हे करतले आनी हांवें तांकां सांगलां आमी जर पाशेस काडला इतले दीस काडून रावलेले आसा, जर हे 15 दिसां भितर आमी फुडल्या विका भितर जर तुमी हे इश्यू सॉर्ट आउट करना जाल्यार म्हाका मागीर आख्खे आमचे मुर्मुगांवचे लोकांक घेवन तुमचे अगेन्स्ट बाबा म्हाका मागीर एजिटेशन करचें पडटलें। ह्या प्रदूषणाक लागून भोव त्रास जातात, कोळसो पोटात वता, भुरगीं दुयेत पडटात अशें म्हणत थळाव्यांनी तिळक उक्तायला। आयकात तांकां। आमी बाबा जाणटे आमकां एक 4 वर्सां काडूंक जाय, बरें हितून काडूंक जाय। आमच्या वासान जर आमी गेले जाल्यार सगळें फुकट गेलें ना, तेन्ना कितें तें मातशें आमचें तितून आमचें काम कर। हांवें आमोणकाराक सांगलां भरपूर सारको वास, दारां बंद करून तुका भितर रावचें पडटा सारकें, आनी फॅन बीन पळोवन गेले पांय बीन आमचे सगळे काळेच जाता, खूब डस्ट जाता उदकान सुद्दां न्हू अशें सगळें न्हू हें कशें डस्ट सारको ब्लॅक कशें उदक उकळ्ळें सुद्दां जाल्यार सुद्दां सारकें डस्टी आसता उदक। आनी फॅन आमचो मागीर मातशें आतां पुसून गेले जमीन परत येवन पुसून गेले परत सगळें ब्लॅक जालेलें आसता, सगळो कोळशाचो डस्ट तुमच्या घरांनी येवन येता, कोळसो आमच्या पोटान वयता। 4 दीस आमी रावतली, भुरग्यांक सुद्दां त्रास जाता, दारां बंद करून भुरग्यांक भितर डॉक्टर डॉक्टर तुमकां कोयर लागीं आसा काय विचारता आमकां, भुरग्यांक आनी थंडी जाता, बेगीन थंडी जाता, रोखडे डॉक्टरा कडेन व्हरचें पडटा भुरग्यांक सुद्दां। सो आतां कितें मागणी आहा? सो आमी आमची इतलीच मागणी आसा की आमच्या MLAन तेजेर लक्ष दवरचें आनी MPDन जाता तितल्या बेगीन हेजेर कितें आसा तें हें सोल्युशन काडपाचें। थंय एक व्हडलो प्रॉब्लम जाला आमचो सड्यार ते मुरगांव हितून की तो अदानी GSW ते खोल हे करता। पयलीं तर तो पोल्युशन करून आमी सगळ्यांनी इटले तांकां सांगून आयज तो हो जो वास मारपाक लागला जसो टायर जळयलेल्या भशेन असो की आमकां ते ब्रिथींग बसून घेवपाक जायना। तशेंच आमचे जसर खूब ल्हान भुरगीं स्कुलाचे आमचे त्याच रोडा वयल्यान बीन घरा कडेन बीन वयता, जर आमकां घेवन ब्रिथींग जायना ती भुरगीं कशी घेतली? ते आमी आतां सामकें हे इटला ते अदानी GSWचेर, म्हणजे आयज आमी MLAचेर प्रेशर घातला बाबा तूं कशा भशेन ते कितें तर आमकां सोल्युशन काडून हे करपाचें म्हणून आयज सरान आमी तांकां आपोवन तेंचे मिटींग घेतलेली आहे, जॉयंट मिटींग, पळोवया फुडें ते कितें तेजें डिसिजन जाता। हो वास MPT आनी अडानी पोर्टांतल्यान येता काय ना हे एका सप्तका भितर सोदून काडपाक सांगला अशें उपजिल्हाधिकाऱ्यान सांगले। त्या उपरांत जॉयंट इन्स्पेक्शन करतले ताणें सांगले। आयकात। So as per his request, we had a meeting and we had called the MPT, Southwestern Ports and Adani Ports. Also the Pollution Control Board and Health Department representative was present. So as of now, we had given a 1 week time to the MPT and the Adani Ports to ascertain whether the cause is really coming from their premises. And after that, we will have a joint inspection. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार।